नमस्कार ऐकप्यानो. FM बँडाच्या 105.4 मेगाहर्ट्झांचेर आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान 233.1 मीटर म्हळ्यारूच 1287 किलो हर्ट्झांचेर ही आसा लायव्ह फोन इन अस्तुरी. म्हज्या सगळ्या आयकुपी भयणीक, सगळ्या आयकप्यांक माय मोगाचो येवकार. बुधवार 12:05 हो वेळ. ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी. आमच्या स्टुडियोत आसात आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो वंदना सूरज खैसास, स्टेट टॅक्स ऑफिसर. आयचो विशय GST. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. आयकप्यानो, खूब खूब प्रश्न आतां मेरेन आमकां आयिल्ले आसात. तरी लेगीत तुमकां फोन करपाचो आसत जाल्यार मुजरत फोन करात 0832 222 4457 आनी 0832 242 1285. चलात तर कार्यावळीक सुरवात करुया. वंदना बाय, नमस्कार. स्टुडियोत तुका माय मोगाचो येवकार. हांव देव बरें करूं म्हणटा चारुशिला मॅडम. तुमी म्हाका हांगा आपयलेत त्या बद्दल खरेंच खूब खूब आभारी आसा. आनी GST ह्या विशयाचेर म्हाका उलोवपाक मेळ्ळें त्या खातीर हांव आमच्या डिपार्टमेंटाचे सुद्दां आभार मानता. ओके. वंदना, एक बरी सुरवात की तुज्या सुवातेर काम करता त्या ऑफिसाक तुवें धन्यवाद दिले की तूं हांगा आयलें म्हणून. हांवूय तुका सांगूंक सोदतां की आमचो आकाशवाणीचो एक परिवार आसा. आमचे असिस्टंट स्टेशन डायरेक्टर प्रोग्राम्स संजय पुनाळेकर सर, मागीर आमचे कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आटलेकार, प्रिया रेडकार, ह्या सगळ्यांच्याच सांगातान हांव हो कार्यक्रम सादर करतां. तुमकां जो आमच्या स्टुडियोन सेक्युरिटीक घेवन हांगा आयलो दारा वयल्यान, ते तिलक दादा. सो सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटां. म्हज्या सगळ्या आयकुप्यांच्या वतीनूय तुका हांव पयलींच स्वागत करतां, धन्यवाद दितां. तुजी थोडे भितर वळख करून दिवपाची म्हळ्यार तुजो गांव तुवें बायोडेटा दितना म्हाका सांगलें की 70 गांवांत बिंबल आनी खूब असो गांवगिरो असो हो वाठार. तुवें अत्यंत प्रतिकूल अशा परिस्थितीन शिक्षण घेतलें. तेन्ना येरादारीची वाहनां साधन नाशिल्लें. सो तूं तुज्या रिलेटिव्सांगेर रावन तूं फुडें शिकलें फोंड्या. मागीर तुवें VM साळगांवकर कॉलेजान कायद्याची पदवी घेतली. तुका दोनूय कडेन घवघवीत अशें यश मेळ्ळें. आनी अभ्यासा वांगडाच तुवें बाकीचेय सगळे एज्युकेशन कॉम्पिटिशन म्हणा, स्पेलिंग बी कॉन्टेस्ट, मागीर मराठी साहित्य संमेलनात तुवें वांटो घेतलो. आनी 2008 तूं डिपार्टमेंट ऑफ कमर्शियल टॅक्सीस ह्या आस्थापनान कमर्शियल टॅक्स इन्स्पेक्टर म्हणून लागलें. सो तुज्या कामकाजाच्या वयल्यान सगळ्या कामाची माहिती आमकां मेळटलीच. पूण म्हजो पयलो प्रश्न वंदना बाय, की ह्या मळार तूं कशें पावलें आनी तुजो बायोडेटा वाचतना तूं कायद्याचे पदवीधर, मागीर फ्रॉम कायदो टू आंकडो, ही तुजी जर्नी कशी जाली? बरोबर. पयली गजाल हांव सांगूं शकता की ते म्हळ्यार हांव ज्या गांवांतल्यान आयलां त्या गांवांत आज सुद्दां अशी परिस्थिती आसा की बसीस हार्डली 1 ते 2 आसा. ओके. आतां लोकांक येरजार करतली फोंड्या वाळपयच्या म्हणजे 70 बिमलांतल्यान येरजार करतले जर फोंड्या जाल्यार मोजक्योच बसी आसा. कदंबा आसा. प्रायवेट बसी तर हार्डली 1 किंवा 2 आसा. सो आज सुद्दां लोकांक म्हणजे भुरग्यांक तर इतलो त्रास जाता. पण तरी सुद्दां गांवांत रावून सुद्दां सगळीं आमच्या गांवांतलीं भुरगीं शिकून कोण डॉक्टर जाल्या, कोण गव्हर्मेंट सर्वंट जाल्या, ताचे उपरांत कोण प्रायवेट प्रोफेसर जाल्या, कोण ऑफिसर जाल्या, टिचर जाल्या. पण त्या खातीर तांकां फॅमिलीची भरपूर मदत मेळिल्ली आसा. हांव सुद्दां 1998 धावी जालें. ताचे उपरांत म्हज्या घरच्यांनी म्हाका फोंड्या आमच्या सोयऱ्यांगेर दवरलें शिकपाक. हांव आनी म्हजो भाव अशीं आमी दोगां रावतालीं. थंय सुद्दां तांचें घरचें काम करून ती कशीच त्रास करनाशिल्ली. खूब बरी फॅमिली आशिल्ली. तांच्यांनी म्हाका हेल्प करून हांव कॉलेजीन वतालें, म्हजें कॉलेज करतालें. ताचे उपरांत तांकांय हांव हेल्प करतालें. रांदपाचें म्हण किंवा शिनून कांतून दिवप, सान्नां मारप अशें कामां करतालें. पण प्रत्येक फॅमिलीक जावं प्रत्येक भुरग्याक जर वयर सरपाचें आसा ताका खूब एडजस्टमेंट्स करचे पडटा, खूब कॉम्प्रोमायजीस करचे पडटा. आपल्या आवय बापायक, आपल्या काका काकी, आजो आजी, आपल्या फॅमिलीक सोडून दुसरी कडेन वयांत आशिल्ल्या भुरग्याक दवरप हाका सुद्दां खूब जोखीम आसता. बरोबर. आनी चड करून आमचे आवय बापूय आपूण खातना आपले भुरगे कितें खातले काय. आतां तुवें म्हळें पळय की जांगेर आपूण कामाक आशिल्ले, काम म्हणजे जांगेर आपूण अभ्यासाक राविल्ले, ती खूब बरी मनशां आशिल्लीं. तरी लेगीत तुज्या आवय बापायक तेन्ना मनान आयलां आसतलेंच न्ही की आपली चली कितें खाता आसतलें काय, आपले भुरगे कितें खाता आसतले काय. पूण न्ही वंदना बाय, तुवें एक बेस्ट मॅसेज दिली की एडजस्टमेंट हो आसाच. अशें करुनूच
तुमी शिकल्या आनी तशेंच दर एकल्यान शिकचें. बरोबर. लायफान जर तुका सक्सेस मेळपा जाय हय. जाल्यार यू हॅव टू कॉम्प्रमायज, यू हॅव टू एडजस्ट. दुसऱ्यांच्या पोटान रिगून शिरून कशें आपूण आपलें काम करप, दीस इज इम्पॉर्टंट. हय. आनी वंदना बाय, म्हाका विसरच्या पयलीं एक सांगनशें दिसता की तुवें म्हळें न्ही, इतल्या सगळ्या प्रतिकूल परिस्थितीन आमच्या गांवची सगळीं भुरग्यां शिकलीं. म्हाका दिसता की ती एकामेका कडल्यान प्रेरणा घेता आसतलीं. सारकें. बरोबर न्हू? बरोबर, बरोबर. तुवें केलें जाल्यार हांव कित्याक करूंक बरोबर. शकना. आनी बरोबर. अशें बऱ्या बाबतीन हें तूं आनी हांव खूब गरजेचें. बरोबर. सो अशा तरेन तुजो शिक्षणाचो हो प्रवास सुरू जालो. बरोबर. पूण फ्रॉम कायदो हय. टू हें हय कशें हय. जालें? पयलीं 1998 हांव फोंड्या रावपाक आयलें सोयऱ्यांगेर आमच्या. तेन्ना आय वॉज इन 11th GVMसान शिकलें हांव. ताच्या उपरांत मागीर म्हाका अशी घरचीय ओड जाली. मागीर हांव परत आय एम अ कॉमर्स स्टुडंट. सो म्हाका न्ही ते अशें सायन्स, फिजिक्स असले विशय आवडनाशिल्ले. कॉमर्स घेवन मागीर कितें करपाचें. म्हज्या घरच्यांक दिसतालें हांवें टिचर जावप म्हणून. सो म्हाका ते टिचींग दुसऱ्याक शिकोवपाक बीन अशे विशय आवडना. घरच्या घरा एक चलता, पण येद्या व्हडल्या भुरग्यांक शिकोवपाचें म्हाका तें ना. सो हांवें चिंतलें हांव म्हटलें एडवोकेट जातलें. पण इट वॉज नॉट एन इजी. तो होल प्रोसेस जो आसा पळय टू बी एन एडवोकेट, इट इज व्हेरी टफ. पण म्हाका आय वॉन्टेड टू एक्सेप्ट द चॅलेंज. सो हांवें कितें केलें, आय वॉज सिलेक्टेड फॉर एम.कॉम डिग्री करपा खातीर हांव मेरीट लिस्टान पयलें आशिल्लें. पण तें सोडून सुद्दां हांव लॉ करपाक आयलें. ओन्ली बिकॉज म्हाका खंय तरी न्हय आय वॉन्टेड टू बी इन द सिवील सर्वीस ऑफ द गोवा गव्हर्मेंट. एक म्हजी इच्छा आशिल्ली की मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर जावं खंयचें ऑफिसर, खंयच्या डिपार्टमेंटान एक ऑफिसर म्हणून लागप. त्या प्रमाणे एक देवान आमच्या गणपतीन म्हणटा तशें खूब गणपतीचे उपकार आसा. त्या देवान म्हाका एक अशी एग्जाम आशिल्ली. हांव खूब एग्जामी दितालें. कॉलेज मदीं जाली, लॉ जालें, ताचे उपरांत मदीं एग्जाम दितालें. लॉ जाल्या उपरांत एक आतां ज्या डिपार्टमेंटान हांव आसा तांची एग्जामाच्या पेपराचेर एड आयली. सो हांवें म्हळें जस्ट बाकीच्या बरोबर घालया एग्जाम्पल अशें म्हणून. सो हांवें तो फॉर्म भरलो आनी फॉर्म घालो. मागीर रिटर्न एग्जाम जाली, ओरल जाली. ताचे उपरांत पळयत जाल्यार आय गॉट एन ऑफर ऑफ अपॉयंटमेंट. सो आय वॉज व्हेरी हॅपी. देवाचे आभार मानले आनी डिपार्टमेंटान पांय घालून भितर सरलें. सो तेद्या वेळाच्यान आज मेरेन हांव डिपार्टमेंटान आसा. हांव सिलेक्ट जालें 2008 वाणिज्य कर निरीक्षक म्हणून. म्हणजे तेन्ना कमर्शियल टॅक्स इन्स्पेक्टर म्हणटाले. ताचे उपरांत म्हजें प्रमोशन जालें एज एन असिस्टंट ऑफिसर म्हणून इन द इयर 2015. आनी हांव मडगांव जॉयन जालें. मडगांवच्यान हांव मागीर पोंडा आयलें. थंयच्यान हांव 2025 म्हणजे स्टेट टॅक्स ऑफिसर म्हणजे गॅझेटेड लेवलाचेर प्रमोशन जालें आनी नाव आय एम पोस्टेड एट वास्को ऑफिस. ओके. सो वंदना बाय, तुमी B.Com करून M.Com करिनासतना तुमी कायदो केलो. करेक्ट. आनी मागीर कायदो करता आसतना तुमी परीक्षा दिवन परत सिवील सारकें. हय. पण म्हजी M.Comची आवड हांवें सोडूना. म्हाका कशें तरी M.Com जावपाचें आशिल्लें. सो जॉबाक लागलें हांव 2008. मागीर हांवें मास्टर डिग्री इन लॉ कंप्लीट केली. आय वॉज परस्युईंग दॅट ड्युरींग द टेन्युअर ऑफ जॉब सर्वीस आसतना. सो तें करून म्हाका खंय तरी अशें दिसतालें म्हजें कितें तरी शिकपाचें उरलां. जें म्हजें कुळारा आशिल्लें पळय, इच्छा आशिल्ली तांकां शिकपाची. सो तें हांवें जॉबाक लागून मास्टर डिग्री इन लॉ घेवन मागीर हांवें मास्टर इन कॉमर्स केली. अशें. सो तुका जाय तें तुवें मेळयलें, पूण ताका खूब कश्ट तुका करचे पडले. सो वंदना, हांवें तुका एक प्रश्न विचारलो आनी तुवें इतली सगळी म्हायती दिली न्ही. बरोबर. म्हणजे जें आमी मन लावन कश्टान करता न्हय, ताजें तुका मनान उरता आनी तें सहज उलोवप जाता. बरोबर. म्हाका दिसता वंदना बाय, म्हजे सगळे आयकुपी ज्यो भयणी आसा किंवा एक एज ग्रूप आसता, तांकां खूब प्रेरणा मेळ्ळ्या आसतली तुज्या कडल्यान. आनी वंदना बाय, तुज्या म्हायती खातीर हांव तुका सांगता, हो जो आमी आकाशवाणीचेर आमी कार्यक्रम करतात तो आयकुपाक तुका रेडिओ सेट जाय हाची गरज ना. तूं न्यूज ऑन एअर हें ॲप तुज्या गुगल स्टोरान वचून तुमी डावनलोड करपाक शकतात. आनी न्यूज ऑन एअर ह्या ॲपा वयल्यान मागीर ते प्रोसिजर आसता चूज करपाची. मागीर तुमी FM गोवा आनी म्हादय चॅनल, विविध भारती हें सगळें आयकुपाक शकतात. अशे खूब आमचे लिसनर्स आसात जे ॲपा वयल्यान हे कार्यक्रम आयकतात, आमकां प्रश्न धाडटात, आमचे कार्यक्रम बरे जाले जाल्यार आमकां मॅसेजूय दितात. अश्योच आमच्यो एक लिसनर आसात. तुमकां एक सांगता, एक मिनिट, तुमकां एक सांगता की म्हाका ह्या एपाची कांयच खबर नाशिल्ली. सो आय वॉज अंडर इम्प्रेशन की तें हें तुमगेलें आयकुपाक म्हादय चॅनल जावं FM रेडिओ जाय किंवा स्टेरिओ जाय. सो हें सांगलें तर तुमी खरेंच बरी गजाल. हय, न्यूज ऑन एअर तेच तुका सांगता हांव वंदना बाय. एक आमच्यो अनेक लिसनर आसात की त्यो म्हणटात की तूं
आमी प्रश्न विचारनात. एक्चुली हो लायव्ह फोन इन कार्यक्रम. तूं प्रश्न विचारून सगळे जी म्हायती त्या मान्यवरा कडल्यान घेता ती आमकां खूब आवडटात. अश्यो चोडणा सावन आमच्यो मिलनताई नार्वेकार आसात, त्यो म्हाका सदांच फोन करून सांगतात. आजूय बी तांणी कार्यक्रम सुरू जावच्या पयलीं म्हाका फोन केल्लो आनी सांगिल्लें की बरी म्हायती तूं वंदना बाय कडल्यान काडून घे, आपूण कार्यक्रम आयकता. सो मिलनताई धन्यवाद. आतां तुमचें डेजिग्नेशन स्टेट टॅक्स ऑफिसर आनी तें तुमी प्रमोशन परिक्षा दिवन घेतला. आतां स्टेट टॅक्स ऑफिसराचें एक्झॅक्टली कामकाज कितें, ताची कार्यपद्दती एक उत्सुकता म्हणून. हय, पयली गजाल म्हटल्यार आमचें जें डिपार्टमेंट आसा, म्हजें डिपार्टमेंट, दॅट इज कॉल्ड डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट टॅक्सीस. ह्या डिपार्टमेंटान पयलीं गोवा सेल्स टॅक्स एक्ट म्हणून आशिल्लो. तो एक्ट गेलो, ताचे उपरांत गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स एक्ट आयलो इन द इयर 2005. तो एक्ट अजून आसा, फक्त सीमीत लोकां खातीर, जे कोण पेट्रोलवाले आसा, डिझलवाले आसा, अल्कोहोलीक लिकर कोण करता, तांच्या खातीर वेट एक्ट आसा. बाकीच्या खातीर हो वेट एक्ट ना. कित्या खातीर तर इन द इयर 2017, 1 जुलय 2017 आमचो गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स एक्ट अशें म्हणून आयलो, GST. ताका वस्तू आनी सेवा कर अशें म्हणटा. सो त्या एक्टा अंडर ज्यो कितें सप्लाय आसा, म्हणजे जे कितें गुड्स आसा, तुमी माल करता, तुमी सर्विसीस प्रोवायड करता, खंयच्यो सर्विसीस आसूं, इट कम्स अंडर दीस एक्ट. GST. येस. आनी जो वेट एक्ट आशिल्लो, दॅट एक्ट इज ओन्ली पर्टेनिंग फॉर प्युअर सर्विसीस. ज्यो सर्विसीस खंयच्यो जावं गुड्स खंयचे आसा, अल्कोहोलीक लिकर फॉर ह्युमन कन्जम्पशन, ताचे उपरांत तुमी पेट्रोल विकता, तुमी डिझल विकता, जाल्यार ह्यो ज्यो काही गजाली 6-7 कमोडिटीज आसा, तांच्या खातीर वेट एक्ट आसा. आनी बाकीच्या खातीर गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स, म्हणजे जो कोण आनी कसलो वेवसाय करता बिसायड्स दीज कमोडिटीज, तांच्यांनी गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स एक्ट फॉलो करप. सो हे सगळे तुमी पळयतात. हय, आमचें तेंच डिपार्टमेंट आमचें इज एडमिनिस्ट्रेटिंग दीज एक्ट्स. सो ताच्या अंडर जे कितें येता तें हांव तुमकां हळू सांगतलेंच. पण गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स एक्ट इज एडमिनिस्ट्रेड बाय स्टेट डिपार्टमेंट. तशेंच सेंट्रलाचें आसा, गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स एक्ट सेंटरय आसा. सो दॅट इज बीन एडमिनिस्ट्रेड बाय कमिशनरेट ऑफ GST. तांचे ऑफिस वेगळें आसा. हे स्टेट लेवलाचे. येस. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कमिशन. हय हय, ते वेगळें आसा. हय. सो खूब तुमी म्हायती दिली, आमी खूब उलयलीं. वंदना ताई, आमी फुडें वतना हांव तुका वंदना ताई म्हणटा, वंदना बाय म्हणटा, पूण म्हाका तुजो कार्यक्रम सुरू करतना ज्या तरेन, ज्या आवेशान तुवें ह्यो सगळ्यो गजाली सांगल्यो, जाल्यार त्यो आयकतल्याकूय एक वेगळी प्रेरणा दिवन गेल्या आसतल्यो. हें पद चालू आसतना म्हाका एक फोन आयिल्लो सावनी दुर्भाटकार फोंडा सावन. ते विचारता की म्हाका एक ल्हानसोच धंदो उगडपाक जाय, GST रजिस्ट्रेशन करूंकूच जाय, आनी तें कशें करप. बरें. आनी तेंच फुडें विचारिल्लें ताणें म्हाका की समजा हो धंदो आपूण वाडयतले, म्हाका दिसता ते खंय तरी फोंड्या त्या वटेन दुर्भाट फोंडेच्यान, सो ताका कर्नाटकान बी हांव नकळो ताजें कितें. सो ते म्हणटा की इंटरस्टेट ताका जर हें आसा जाल्यार थंयूय GST लागता काय ताजे रुल्स वेगळे आसात. ओके. सो पयलो प्रश्न तांगेलो आशिल्लो की GST तांचो ल्हान बिझनेस आसा, सो तांकां GST रजिस्ट्रेशन घेवपा जाय काय ना. आमगेलें कशें आसा, आमच्या एक्टा अंडर खंयचो बिझनेस आसूं जाचो टर्नओवर लिमीट आमच्या एक्टा अंडर स्पेसिफाय केल्लें आसता. आतां गुड्स आनी सर्विसीस, म्हणजे गुड्स म्हणजे माल, जे कितें तुमी प्रॉडक्ट जो तयार करता ताका टर्नओवर लिमीट म्हणटा, ताका टर्नओवर लिमीट आसा 40 लाख. आनी ज्यो सर्विसीस तुमी प्रोवायड करता लोकां खातीर, कसल्यो सर्विसीस आसूं, तर टेलरींग आसूं जावं ब्युटी पार्लर आसूं आनी कितें आसूं, त्या सर्विसीसाक टर्नओवर लिमीट आसा 20 lakhs. सो ह्यो ज्यो तुमच्यो 20 लाख वर्साचो. हय. सो हो जो तुमचे 20 लाख किंवा 40 लाख तुमचे जे कितें बिझनेस पॅरामिटर्स आसात तातूंत जर ते बसता जाल्यार तुमी रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी घेवपा जाय. ना जाल्यार समजा तुमकां गोंया भायर बिझनेस करपा जाय किंवा आनी खंय तुमकां वचून बिझनेस करपा जाय, खंयच्या कंपनीक सप्लाय करपा जाय, तांकां GSTN नंबर जाय. GST एक्टा अंडर रजिस्टर जाल्या उपरांत एक GSTN नंबर मेळटा, स्टार्टींग फ्रॉम 30. 30 इज अ कोड वीच इज अलॉटेड टू द गोवा स्टेट. सो त्या नंबराच्यान तुमकां एक कोड मेळटलो. सो तो नंबर तुमकां GSTN मेळ्ळो न्ही, दॅट इज टू बी प्रत्येक तुमच्या इनवॉयसाचेर बरोवपा जाय. हय. आनी आज GSTN इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. खंय तुमी माल सप्लाय करपाक गेले जाल्यार तुमकां ते GSTN विचारता. ताचे उपरांत तुमी ते रजिस्ट्रेशन घेवप आनी GSTN ऑप्टेन करप आमच्या
आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान. सो तांचो पयलो प्रश्न घेवप का ना, दॅट इज ऑप्शनल. तुमचो जर टर्नओव्हर जाता टर्नओव्हराचेर आसा. आसता. सो प्रत्येक धंद्याक आतां समजा हांवूच फाल्यां कितें तरी करतलें, हय जर फुलांचो धंदो हय जाल्यार म्हाका जर तशें टर्नओव्हर आसत हय आनी म्हाका सांगा ती सगळी म्हायती आमकां खंय मेळटा? ती तुमकां आमचे डिपार्टमेंट आसा ताची सायट आसा, ओके. गोवा स्टेट टॅक्स म्हणून डिपार्टमेंट आसा आमगेले, ताचे सायटीचेर तुमकां ही सगळी म्हायती मेळटा. किंवा तुमी आनी खंयच्या गुगलार म्हण किंवा तुमी जर सर्च केलें आनी जाल्यारूय अशें तुमकां जर- तें अशें मेळूं जर आसा शकता. की हांव एक अनपड हय आनी गांवगिऱ्या वाठारान आसा, हांव चड शिकूंक ना, अनपड म्हणूनय आमी, हय हय कारण बरोबर शिकनासतना सुद्दां मनीस खूब अगदी सुशिक्षीत आसता. बरोबर सो हांव एक गांवगिऱ्या वाठारान आनी म्हाका टॅक्नॉलॉजी फ्रेंडली ना हांव, जाल्यार हांवें कितें करप? हय तुमी कितें करपाचें, खंयचें ऑफीस आसा न्हय आमचे लागीं, ओके. आमचे प्रत्येक तालुक्यान एक एक ऑफीस आसा आमचे GST GSTचे, आनी हेड ऑफीस आमचे आल्तीन आसा, राज्य कर भवन म्हणून. सो आमच्या खंयच्या ऑफिसान जर तुमी वचत थंय न्हय आमगेर एक हेल्प डेस्क म्हणून आसता. त्या हेल्प डेस्काक थंय आमचो एक इन्स्पेक्टर आसता, जावं तुमकां थंय जर आनी कोण मेळना जाल्यार आमच्या प्रत्येक ऑफिसान 2-2 ऑफिसर्स आसता. ते तुमकां सारकी पुराय म्हायती दितली, कितें जाय तुमकां डॉक्युमेंट. आतां रजिस्ट्रेशन घेवपाक जर आयलें जाल्यार डॉक्युमेंट म्हणजे तुमचें पॅन कार्ड इज कंपल्सरी. ताचे उपरांत तुमचें आधार कार्ड जाय, आधार कार्ड तुमच्या बँकेक लिंक आसपाक जाय, बँक अकावंट जाय तुमच्या नांवार. जर तुमी प्रोप्रायटरशीप करतले जाल्यार हातूंत वेगवेगळे कॅटेगरीज आसा. प्रोप्रायटरशीप आसा, पार्टनरशीप आसा, मागीर कंपनीज आसा, म्हणजे तुमगेले सगळी म्हायती सायटीचेर उपलब्ध आसा. मेळटा. जर कोणाक शक्य ना हय जाल्यार ताणें ऑफिसान येवंक मेळटा. ही म्हायती मेळटा. बरोबर हय वंदनाबाई, फुडलो प्रश्न की इंटरस्टेट. हय तांकां जर इंटरेस्टेड हय हय आमचे स्टेटी सगळ्या स्टेटीचे रुल्स, सेंट्रलाचे रुल्स सगळे सेम आसा. तुमी गोंया भायर सुद्दां जर खंय गेलीत, तुमकां जर कितें बिझनेस करपाक जाय थंय तुमकां हेच रुल्स लागतले. समजा तुमकां कर्नाटकान रजिस्ट्रेशन घेवपाक जाय जाल्यार तुमच्या कर्नाटकाचो एड्रेस जाय आनी त्या GST ऑफिसान तुमी वचून कॉन्टॅक्ट करप. ऑनलायन आमगेले सगळो प्रोसिजर आतां ऑनलायन जाल्लो आसा. रजिस्ट्रेशना पासून कंप्लायन्सीस सगळे कंप्लायन्सीस तुमकां सांगतलें हांव फुडें, आमचे GST अंडर कितें येता तें. पण रजिस्ट्रेशन आमगेलें ऑनलायन जाल्लें आसा. मॅन्युअल किंवा पेपर वर्क कांयच आमगेलें आसना आतां. सो आमी सावनी दुर्भाटकार फोंडेच्यान, ताणें आमकां फोन केल्लो, ताका धन्यवाद म्हणुया, ताच्या प्रश्नांक जाप मेळ्ळ्या. आनी विसरच्या पयलीं तुमी ते कॉम्प्लायन्सीचे आतांच सांगात. हय हय पयलो कंप्लायन्स म्हणजे रजिस्ट्रेशन तुमी घेतलें काय तुमकां जी सर्टिफिकेट मेळटली ती सर्टिफिकेट तुमी तुमचे बिझनेस प्रिमायसीस आसा पळयात, शॉप आसूं किंवा तुमगेलें कितें धाकलें आसूं, दुकान आसूं, थंय तुमी हय रुमान तुमगेलें, पण इट हॅज टू बी अ कमर्शियल. रेजिडेन्स हातून तुमी करपाक शकना, ती पयली गजाल, आनी दॅट इज एप्लिकेबल टू ऑल. आनी थंय तुमी जे सर्टिफिकेट मेळटा ते लॅमिनेट करात किंवा सादें अशें काडून तें जशें दिसता लोकांक तशें लावप. आनी तें जर तुमी आज करुना जाल्यार ताका पेनल्टी आसा, कळ्ळें. ती कितें इन्स्पेक्शनाक येता? इन्स्पेक्शनाक अशें न्ही, एवरी टायम तुमी रजिस्ट्रेशन घेतलें काय यू आर रजिस्टर्ड डीलर, रूल आसा आनी तें लावपाकूच जाय. हय एज अ कन्स्पिक्युअस प्लेस, म्हणजे खंय तुमकां जें अशें दिसता, आयल्या लोकांक दिसता, तुमकां दिसता, जें दिसपा खातीर लावपा जाय, म्हणजे लोकांक कळपा जाय की यू आर रजिस्टर्ड डीलर अशें म्हणून कळपा जाय. एक गजाल. दुसरी म्हणजे आमचे खूब कंप्लायन्सीस आसा. आमच्या हातून रिटर्न्स फायल करपाचे आसा. पयलीं वेटा अंडर बीन कशें आशिल्लें, क्वॉर्टरली रिटर्न्स आशिल्ले. सो आतां अंडर GST एक्ट जांकां कोणाक लागता पळय GST, तांकां कशें आसा एवरी मंथ तांच्यान रिटर्न घालपा जाय. पयलें रिटर्न 10 तारखेक घालपाचें, ताका GSTR 1 म्हणटा. म्हणजे जे कितें सप्लायर्स आसा तांकां एक क्रेडीट म्हणून मेळटा, तें तुमकां हांव फुडें सांगतां. सो तातूंत तांच्यांनी GSTR 1 अपलोड करपाचो आसा. आनी आमगेलो एंटायर प्रोसिजर इज थ्रू ऑनलायन प्रोसिजर. हार्ड कॉपी बीन कांयच दिवप ना ऑफिसान हाडून. जें कितें आसा तें तुमी ऑनलायन घालप. सो जर समजा हांवें एका गांवगिऱ्या वाठारान बिझनेस हांवें उगडलो आनी म्हाका जर टॅक्नॉलॉजी फ्री हें ना हांव, जाल्यार हांवें तसो मनीस अपॉयंट करचो पडटा, जेणे करून म्हजे सगळे वेवसाय पारदर्शक आसतले. बरोबर येना म्हणून बसप ना. आनी जेन्ना तुमी रजिस्ट्रेशन घेता तेन्ना तुमकां हे सगळे कंप्लायन्सीस कंपल्सरी घेवचे पडटा. सो ताच्या खातीर तुमकां जर जाय न्ही जाल्यार प्रत्येक हाचे कडेन, प्रत्येक तालुक्यांत म्हणा किंवा हातून म्हणा टॅक्स कन्सल्टंट आसता. एवरीबडी इज वेल एड्युकेटेड आनी प्रत्येकाक खबर आसता, ताच्या घरान भुरगीं आसा. आतां सगळे एंड्रॉयड फ्रेंडली आसा, ताका लागून सो अशा तरेन तुमचें कामकाज चलता. हय तातूंत आमगेलें न्हय आनी रिटर्न्स घालपाचे आसता. GSTR 1, GSTR 3B, ताचे उपरांत मागीर वर्स सोंपलें काय GSTR 9 घालप, एन्युअल रिटर्न. हे सगळें करता करताच आमकां हें मेळटा,
म्हायती मेळटा. हय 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 ओके. हें जशें तुमी रजिस्ट्रेशन घेतलें न्ही तुमकां एक रजिस्ट्रेशना वयल्यान तुमकां एक लॉगीन आयडी आनी पासवर्ड दिलो वतलो. ताचेर तुमी लॉगीन केलें पासवर्ड केलें काय तुमकां डॅशबोर्ड मेळटलो. त्या डॅशबोर्डाचेर तुमकां सगळी म्हायती मेळटली. ताचेर तुमी तें ओपन करून डॅशबोर्ड ओपन करून कितें आसा कितें ना, खंयच्यो नोटीसी आयल्या, खंयचे तुमी रिप्लाय दिवपा जाय, खंयच्या आमकां क्वेरी परत करपा जाय, तातूंत सगळें मेळटा. आणि वंदना बाय, आतां हें सगळें करतना एखादें म्हणजे कितेंय चूक जाली, चुकूनच जाता, मुद्दम कोण करना. बरोबर, अगदी. पूण तरी सुद्दां हांव कितें चुकलें जाल्यार मागीर कितें जाल्यार जाता? तशें कांय इशू जायना तातूंत. ओके. तुमगेले परत नेक्स्ट रिटर्न जेन्ना तुमी फायल करतली पळया तेन्ना तुमी तातूंत चेंजीस करपाचे आनी घालपाचे अशें जाता. समजा तुमचो ह्या म्हयन्याचो टॅक्स भरपाचो उरलो जाल्यार फुडल्या तुमी GSTR 3B एट द 20th घालतले. एवरी मंथ सोंपलो काय दुसऱ्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक तुमी GSTR 3B घालप. दॅट इज रिटर्न GSTR 3B इट इज कॉल्ड. सो त्या रिटर्नान तुमी चेंजीस करपाक शकता. ना सुद्दां जालें तरी तुमगेले विसरून उरले जाल्यार सुद्दां तुमकां GSTR 9 फायल करपाचो आसता एन्युअली. वर्स सोंपलें काय विथीन 9 months तो फायल करप. सो त्या टायमारूय तुमी ते चेंजीस करपाक शकता. सो खूब ही म्हायती तुमी दिली. वंदना बाय, फुडलें गीत वाजोवच्या पयलीं आनीक एक फोन हांव घेतां. तांणी आमकां विचारलां, सुनयना कोरगांवकार पेडणेच्यान, कसल्या वेवसायाक आमच्या गोंयांत टॅक्स भरचो पडटा? आतां टॅक्स म्हणजे GSTच आसतलो ताजो. हय हय बरोबर. तुमी कसलो बिझनेस करात, कसलो वेवसाय सो करात. तुमी पयलींच सांगिल्लें न्ही, टर्न ओवर जितलें इन- आसा correct. जाल्यारूच हय पण तातूंत भितर तुमी जर एक्झम्प्ट गुड्स जावं तुमी दूद विकता जाल्यार तुमकां रजिस्ट्रेशन गरज ना. जे कितें एक्झम्प्टेड प्रॉडक्ट्स आसा पळय पूण डिपार्टमेंटान आमी मातशी पयस गेली त्या प्रश्ना पासून. तांणी विचारला की आमच्या गोंयांत टॅक्स कसल्या वेवसायांक भरचो पडटा? सगळे वेवसाय. ओके. तुमी आतां समजा ट्युरिस्ट बिझनेस करता, ट्युरिजमाचो कितें तुमी ट्युरिजमा खातीर गाडयो लायता आनी कितें करता ताका तुमकां GSTN जाय, प्रोवायडेड तुमचो टर्न ओवर जाय. ओके. अशें समजा एक्झाम तुमचे गुड्स आसा, तुमी दूद विकता, प्रत्येक दही धंदो विकता, हय जाका टर्न ओवर आसा ताका आमकां टॅक्स करचोच पडटा प्रोवायडेड इट इज नॉट एक्झम्प्टेड फ्रॉम टॅक्स. सो एक्झम्प्टेड फ्रॉम टॅक्स हें जें लिस्ट आसा तें आमच्या सायटीर मारिल्लें आसा. गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स एक्ट म्हणून तुमी जर मारत जाल्यार तुमकां ते सगळे डिटेल्स मेळटा. आमचे वेगवेगळे शेड्युल्स आसा, वेगवेगळे टॅक्स स्लॅब्स आसा. 0% एक्झम्प्टेड म्हणटा, मागीर 5% जे कितें आसा तें हें म्हायती सगळी तुमच्या मेळटा. आनी तातूंत स्लॅब सुद्दां आतां चेंज जाल्ले आसा. लोकांक फ्रेंडली करपा खातीर गव्हर्मेंटान आतां 2-3 टॅक्स रेट दवरिल्ले आसा. पयलीं अशे 500 आशिल्ले आनी ते सुद्दां कमी जाल्ले आसा. सो गव्हर्मेंटाक कशें जाय, प्रत्येकान फुडें येवन एक सांगपाची गजाल म्हटल्यार फुडें येवन तांच्यांनी टॅक्स भरपा जाय. आमच्या माननीय प्रधानमंत्र्यांची हें आसा अगदी, सबका बरोबर. विकास, सबके साथ सबका विकास. सारकें. आनी न्ही सुनयना कोरगांवकार हाका हांव धन्यवाद म्हणटा. ताणें हो प्रश्न विचारला आनी ही म्हायती मेळ्ळी. आनी न्ही म्हाका जशें तुमी म्हळें न्ही की आमच्या सरकाराक सगळींच जाणां फुडें आयिल्लीं जाय वेवस्थीत. म्हाका न्ही सदांच अशें दिसता की समजा म्हाका कळ्ळें ना काय, म्हणजे कोणाकूय कळ्ळें ना किंवा ताका कंप्युटर हें तें कळना जाल्यार तुमी जी म्हायती दिल्या की आमच्या प्रत्येक कार्यालयान एक जागो हेल्प डेस्क म्हणटा ताका. हेल्प डेस्काचेर तुजे प्रतिनिधी, तुजे निरीक्षक बशिल्ले असतात लोकांक मदत करपा खातीर. सो लोकांनी कसलेंच टेन्शन घेवचें घेवप न्ही. ना. प्लस ताचे भायर हांव सांगता, आमचें जेन्ना रजिस्ट्रेशन तुमी घेता तेन्ना आमच्या कडेन एक हेल्प डेस्क म्हणून नंबर आसा, ताचेर तुमी कॉल करप. किंवा एक SDM म्हणजे एक टिकेट रेज करप आसा. तुमकां समजा आतां रजिस्टर्ड डिलर आसा, ताका जर कितें इश्यू आयलो, तो जर सॉल्व जायना ताच्या लेवलाक, जाल्यार ताणें तें ऑनलायन SDM म्हणून आसता, ताचेर तें टिकेट रेज करप आनी ताका इमिजिएटली विथीन 5 to 6 hours ताका रिप्लाय मेळटा. समजा टिकेट जर तागेले सामकेच रिस्क हें आसत, कितें ताका जर कॉम्प्लिकेशन्स चड आसत जाल्यार विथीन 12 hours द इश्यू वील बी रिजॉल्व. सो इतले टेक्निकल फ्रेंडली जाल्ले आसा आतां. सो प्रत्येकान, हांव जाल्यार सांगता, प्रत्येकान फुडें येवन बिझनेस करात. जे कितें तुमकां शक्य जाता, धाकटो आसूं, हळू करून तो व्हडलो जातलो. समजा आतां हांवूच एक घरा आसा, हाऊसवायफ, बरोबर. जाल्यार हांव म्हज्या 4 मैत्रिणींक घेवन कसलोय आज, आनी कश्टांक केन्नाच मरण नासता. सारकें. समजा फुलांचो वेवसाय सुद्दां हांवें एक 4 लोकांक घेवन करपाक शकता. जाल्यार म्हजें टर्न ओवर किंवा कितेंय म्हणा जाल्यार आमी ते तुमच्या हेल्प डेस्कार येवन मेळपाक शकता. जाल्यार आमकां ते उपलब्ध मेळपाक शकता. खूब धन्यवाद वंदनाबाय. तुमी खूब बरी म्हायती दितात. आनी तुमी जितली म्हायती दितात न्ही, सो तुमचें पद वाजोवच्या पयलीं आनीक तुमकां प्रश्न विचारशे दिसतात. टॅक्स ऑडिट हाज्या विशीं म्हायती आमकां विचारल्या भुमी तिळवे हांणी. ताणें म्हाका फोन केल्लो म्हापशां, कळंगुटे सावन.
ओके. टॅक्स ऑडिट म्हटल्यार कितें आसा, जे तुमचो बिझनेस आसा न्ही, ताचेर तुमी जो टॅक्स भरता पळयात, तुमचे फूल अकावंट्साचे ऑडिट जाता. त्या ऑडिटा संदर्भात तुमचे चार्टर्ड अकावंटंट आसता न्ही, ते तुमगेले टॅक्स ऑडिट करता. अशें आसा. सो इनकम टॅक्सा अंडर तुमगेले टॅक्स ऑडिट जावपाक शकता. आमगेलें ऑडिट जाता अंडर वेरियस सेक्शन्स आसा आमची. CA करता. CA करता. टॅक्स ऑडिट जे प्रकार आसा पळय तो सगळो CA करता आनी तो स्लॅब जर इनकम टॅक्साच्या अंडर येत जाल्यार ते इनकम टॅक्साक डिपार्टमेंटाक पडटा. आनी आमगेलें ऑडिट जे जाता पळय ते आमगेले डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स करता. आनी कितें जर इश्यू आसत जाल्यार त्या मनशाक आमी थ्रू मेल जावं थ्रू SMS आमी ताका कॉन्टॅक्ट करता जावं कॉल करता. आमी नोटिशी धाडटा, ताका कॉल करता आनी आमगेलें ऑडिट करता. अशें आसा. सो ऑडिट जे आसा न्ही ते आमगेले ऑर्डर्स आसता काडिल्ल्यो स्पेशली बाय द कमिशनर. सो त्या प्रमाणे आमी त्या बिझनेसाचेर वचून विजीट करता आनी मागीर ते ऑडिट करता. अशें. सो आम्ही भूमी तिळवे हाका धन्यवाद म्हणूया. टॅक्स ऑडिट विशीं वंदनाबाई तुम्ही माहिती दिल्या. आता एक तुमच्या आवडीचें हांव पद घालता, पूण ताच्या पयलीं हांव तुमकां विचारता, आतां हे टॅक्स सगळे ते टर्न ओवर आनी ते सगळे आंकडे केन्नाय स्ट्रेस येत जाल्यार तुमी कितें करतात? म्हजे कडेन न्ही एक खरी सांगपाची गजाल म्हणजे एक स्ट्रेस रिलिवर आसा. ओके. स्ट्रेस रिलिवर आसा इज माय सन. खरें सांगता तुमकां, जेन्ना घरान जर भुरगीं आसत न्हय, घर बिकम्स अ लायव्हली होम. बरोबर. कळ्ळें न्हय. सांगतना सुद्दां प्रत्येकाक आयकुप्याक सुद्दां अशें दिसपा जाय मनांतल्यान की हां बाबा खरेंच. ना जाल्यार घरान जर भुरगीं नासत न्हय जाल्यार खूब प्रॉब्लेम जाता. म्हणजे अशें कोणाचे भयणीचें आसूं, भावाचें आसूं, आपलें आसूं, भुरगीं जाय घरान. इट बिकम्स अ लायव्हली वातावरण. सो म्हाका जेन्ना स्ट्रेस येता न्ही तेन्ना हांव घरा सुद्दां बेगीन वता आनी फक्त म्हज्या बाबू बरोबर खेळटा. म्हजो आतां 8 वर्साचो आसा पूण ताका बाबूच म्हणटा. आवयक कितले भुरगे व्हड जाले तरी बाबूच आसता न्हय. म्हजे चली खूब व्हडले पूण ताकाय हांव बाबूच बाय, म्हणटा. सो हय, तेच. बाबू इज अ बाबू. हय. सो म्हजो स्ट्रेस रिलिवर तो. आनी म्हजे अशें हांव चलयांक सुद्दां बाबू म्हणटा. हय. खूब बरें दिसता हय. न्ही. सो तुमचो स्ट्रेस रिलिवर म्हजो स्ट्रेस रिलिवर म्हजे घरा आसा आनी तो असो ताका पळयल्यार सुद्दां न्ही अशें आपल्या भुरग्याक पळयल्या उपरांत जितलें अशें फील जाता न्हय ते त्या वेळारूच कळटा. सो म्हाजो स्ट्रेस रिलिवर म्हजो चलो. म्हणटात न्ही बच्चे मन के सच्चे. सच्चे अगदी. सो वंदनाबाई खूब खूब थँक्यू. तूं खूब बरी म्हायती दिता आनी GST सारको एक क्लिश्ट विशय असो कांयच न्ही कसो तुमी म्हायती दितात. सो म्हाका दिसता की म्हज्या आयकुपी ज्यो भयणी आसतल्यो, आयकुपी लोक आसतले तांकां मातशें बरें दिसता आसतलें की आमी GSTचे हय. म्हायती घेवया म्हणून. खूब प्रश्न म्हाका आसा आनी म्हज्याय मनांत खूब प्रश्न आयल्यात. पयलो प्रश्न घेता हांव साधना धारवाडकार दिवचलच्यान. त्यो आमकां विचारतात ई वे बील ताचे विशीं तांकां म्हायती जाय. बरोबर. आत्तां खदर हांव उलयलें पळयात कॉम्प्लायन्सीस म्हणून. हय. त्या कॉम्प्लायन्सीच्या अंडर ई-वे बील हो एक कॉम्प्लायन्स आसा. जेन्ना तुमगेलो माल जेन्ना गाडी जेन्ना म्हालाक घेवन वता तेन्ना तांच्या बरोबर एक डॉक्युमेंट आसपा जाय आनी दॅट डॉक्युमेंट इज कॉल्ड ई-वे बील. म्हणजे इलेक्ट्रॉनीक वे बील. म्हणजे ज्या बिला अंडर तुमचें कितें तुमी धाडटा, तुमी तें खंय धाडटा, तुमचें कितें कितल्या वरान पावतलें, तातूंत म्हाल कसलो आसा, ताचेर टॅक्स तुमी कितें लायला, ताचो एमावंट कितलो आसा, तो तुमी खंयचो ड्रायव्हर आसा, त्या ड्रायव्हराचो नांव, ताचे उपरांत त्या ट्रकाचो नंबर, हें सगळें त्या हातूंत येता. म्हणजे जेन्ना तुमचे चॅकपोस्टार म्हणा किंवा खंय तुमची गाडी आडायता आनी त्या गाडये खंयचे ऑफिसर GST डिपार्टमेंटांतले तुमकां विचारता की तुमचे कडेन ई-वे बील आसा काय ना. हाच्या अर्थ असो की तुमकां जेन्ना विचारल्या उपरांत तुमी तें बील ताका दाखोवपाचें म्हणजे तो तुमकां आनी खंयचेच प्रश्न विचारचो ना. म्हणजे तुमी खंयचो बिलाचेर आसता. बरोबर. तुमी खंयचो माल तुमच्या ट्रकान भरून व्हरता हें सगळें ताचे डिटेल्स दिल्ले आसा. सो तो ते फक्त चॅक करतलो एक्चुअल फिजिकली आसा माल का ना तो आनी ताच्या अंडर मागीर तो तुमकां वच म्हणटलो. समजा तुमी जर ई-वे बील काडूना इट इज कंपल्सरी आनी ताका थोडे एक्झम्पशन्स आसा आनी जर तुमी तें ई-वे बील काडूना जाल्यार तुमकां ती पेनाल्टी येतली. सो हांव जाल्यार सदांच सांगता की ते एक्झम्पशन सुद्दां तुमी लक्षांत दवरूं नाका. ई-वे बील कोणें काडप? हांवें. हय. जो कोण म्हाल धाडटा ताणें तें ई-वे बील काडप. तशें आतां म्हजो बिझनेस सपोज आसा आनी म्हजो म्हाल हांव समजा महाराष्ट्रान धाडटा जावं समजा फोंडेच्यान हांव पेडण्यां धाडटा जावं फोंडेच्यान काणकोण धाडटा जाल्यार हांवें तें ई-वे बील काडप आनी त्या ड्रायव्हरा कडेन दिवप. तें व्हरून तूं त्या मनशाक दी आनी समजा तुका वाटेर कोणें आडयलो जाल्यार हें बील दाखय. ज्या बील दाखयल्या उपरांत मागीर कांयच इश्यू जायना. सो हांव जाल्यार इन फॅक्ट बील आसप हें खूब म्हत्वाचें, सामकें गरजेची. इट इज अ कंपल्सरी कॉम्प्लायन्स.
आणि ते जर तुमी करुना जाल्यार तुमकां पेनल्टी वील बी लेवीड बाय द कन्सर्न डिपार्टमेंट, म्हणजे आमचे डिपार्टमेंट ते लेवी करता. आनी हांव हांगा सांगपाक सोदतां की म्हाल तुमचो कसलो आसूं, तुमी ई-वे बील जनरेट करात आनी इट इज थ्रू पोर्टल. ताका 5 मिनटां सुद्दां लागना. हांव तेच विचारपाक वतालें हय. की हें ई-वे बिल कशें करप. सो हय. पोर्टलचेर ताजो फॉर्मेट आसा. फॉर्मेट आसा, आमी तें सगळें फक्त तुमी डावनलोड हय, करप. तुमी ते फक्त फिल इन द ब्लँक्स करप. ओके. म्हणजे तुमकां जेन्ना GST रजिस्ट्रेशन तुमी घेतलें काय तुमकां तो डॅशबोर्ड मेळटलो. त्या डॅशबोर्डाचेर तुमकां ते सर्विसीसान थंय फुडें खूब ऑप्शन्स आसा. तातूंत तुमी जनरेट ई-वे बील म्हणप आनी तें म्हळ्या उपरांत तुमकां सगळे डिटेल्स मेळटले. पयलीं म्हणजे तुमगेलो GST आनी तुमगेलें नांव तें ऑटोमॅटीक येतलें. दॅट इज कॉल्ड ऑटो पॉप्युलेटेड बाय द पोर्टल. आनी ताचे उपरांत तुमी कोणाक म्हाल धाडटा, तुमी कोणाक तो कितलो एमावंट धाडटा, कितलो इनवॉयस आसा, टॅक्सेबल एमावंट कितलो आसा, ताचेर टॅक्स कितलो आसा, हें सगळें ताचेर तुमी फीड करप. ड्रायव्हराचो गाडयेचो नंबर, ताच्या उपरांत ट्रकाचो, ताच्या उपरांत ताचें नांव आनी तुमी खंय धाडटा तें, हे सगळे डिटेल्स घालप आनी सबमीट म्हणप. मागीर ऑटोमॅटीक तुमकां ई-वे बिलाचो फॉर्म जनरेट जाता. आनी ताचेर एक नंबर आसा, तो नंबर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक सांगता इम्पॉर्टंट तो, दॅट इज बीन रेकॉर्डेड इन द सायट. म्हणजे फाटीं फुडें तुमगेलो जर असेसमेंट जालो बाय द डिपार्टमेंटान जर केलो जाल्यार त्या नंबरा वयल्यान तुमी कितलो सप्लाय केलो, तुमकां कितलो सप्लाय आयलो कोणा कडल्यान तें टॅली करपाक मेळटा. सो लोकांकूय बरें, डिपार्टमेंटवाल्यांकूय बरें आनी कोण बिझनेस करता तांकांय ती कितें म्हणटा तशें पारदर्शकता उरता. ताका लागून तें ई-वे बील इज इम्पॉर्टंट कंप्लायन्स अंडर GST. सो म्हाका दिसता की साधना धारवाडकार दिवचलच्यान तांणी हो खूब बरो प्रश्न सामको. विचारलो. सो धन्यवाद साधनाबाय, कॉला खातीर धन्यवाद. फुडें वतना वंदनाबाय एक इंट्रस्टींग अश्यो गजाली कळटात. म्हाका स्वताक हें GST बी कांय कळना अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. बरोबर. कित्याक वंदनाबाय हांव सदांच म्हणटां एका मनशाक सगळ्यो गजाली कळचें. जावपाक ताका जाणा जावपाक जाय, पूण त्यो जाणा जावपाकूच जाय अशेंय ना न्ही. बरोबर. आज एक GST सारकें एक क्लिश्ट टॉपीक म्हणा तुमी आमकां खूब बऱ्या तरेन सांगतात. ह्या GSTच्या प्रकारां विशीं म्हाका जाणून घेवपाक जाय आशिल्लें. बरोबर. तें हांवें सांगलें न्ही, GST जेन्ना आमचो आयलो तेन्ना बिझनेसवाल्यांक अशें दिसलें की आतां कशें करप, ऑनलायन करप, कितें करप. पण एक्चुअली पळोवपाक जर गेलें न्ही, आतां सगळे लोक एंड्रॉयड फ्रेंडली आसा. बरोबर. ते एक तुमी पोर्टल जर डावनलोड करत न्ही GST आनी रजिस्ट्रेशन घेवन जाल्यार इट इज व्हेरी इजी. आनी आमच्या पयलीं वेटान कशें आशिल्लें, एकूच वॅल्यू एडेड टॅक्स म्हणून आशिल्लो. आतां GST अंडर वेगळे कंपोनंट्स आसा. ताचे कंपोनंट्स म्हणजे स्टेट GST, ओके. सेंट्रल GST, IGST आनी स्टेट ना जाल्यार युनियन टेरिटरी GST अशे 3 कंपोनंट्स आसा. आतां जेन्ना हांव गोंयांतल्या गोंयान बिझनेस करता, म्हणजे हांवें समजा फोंडेच्यान मडगांव धाडलो माल जाल्यार ताका स्टेट GST लागता. दॅट इज कॉल्ड इंट्रा स्टेट. म्हणजे सेंट्रल GST आनी स्टेट GST अशें तुमी कलेक्ट करप आनी तो ताका बील दिवप आनी माल धाडप. समजा हांव गोंयच्या भायर महाराष्ट्रान, कर्नाटकान खंयी बिझनेस करता, म्हणजे माल म्हजो धाडटा, म्हणजे गुड्स प्रोवायड करता, हांव सर्विसीस अंडरटेक करता फॉर द अदर पीपल आवटसायड गोवा, जाल्यार ताका इंटरस्टेट म्हणटा आनी ताका IGST लागता. कळ्ळें. आनी दुसरी गजाल म्हणजे युनियन टेरिटरी GST म्हणजे इंटिग्रेटेड गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स. ओके, हय. आनी स्टेट GST SGST म्हणजे स्टेट GST. अशे आमगेले 3 प्रकार आसा. प्रत्येक GST वेगळो प्रकार. म्हणजे जर तुमी गोंया भितर जर बिझनेस करता विथीन द लिमीट ऑफ गोवा, विथीन द बाउंड्रीज ऑफ गोवा, जाल्यार तुमकां CGST आनी SGST लागता. आनी जर तुमी इंटरस्टेट करता बियॉन्ड द बाउंड्रीज ऑफ गोवा जाल्यार तुमकां इंटिग्रेटेड गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स म्हणजे IGST लागता. तातूंत भितर तुमगेली स्टेट ना, तुमी युनियन टेरिटरीन पडटा जाल्यार तुमकां UGST लागता. आनी हे सगळे प्रकार तुमच्या पोर्टलाचेर सगळे आमगेले उपलब्ध. येस, आमगेले सगळे एक्ट आसूं, अमेंडमेंट्स आसूं, नोटिफिकेशन्स आसूं, सगळे अपलोड केल्ले आसता. आतां तुम्ही GSTच्या वेगळ्या वेगळ्या प्रकारांविषयी माहिती दिली. बरोबर. तुम्ही सांगले की तुमचो स्ट्रेस रिलिवर तुमचो चलो. तुमचे छंद कितें? म्हाका न्हय खरें म्हाका वाचनाची आवड आसा. ओके. हांव न्ही पयलीं अशें खूब अशें वाचतालें. कॉलेजीन आसतना सुद्दां हांव लायब्ररी, स्पेशली लायब्ररीन वतालें हांव वाचपाक. ताचे उपरांत म्हाका न्ही अशे वेगळे डिशीज करपाक आवडटा. पण शॉर्टकट घरच्या खातीर अशें सगळ्यांक अशें करपाक तितलो म्हजे कडेन येना. पण करता हांव वेगवेगळे प्रकार. आनी म्हज्या मिस्टराक जावं म्हज्या घरच्यांकूय तांकां ते अशें चायनीज बिनीज खावपाक आवडटा. सो आनी प्लस म्हाका खेळपाक बॅडमिंटन आवडटा. ताचे उपरांत म्हाका न्ही एक सोशल मिडियाचेर यूट्यूब जावं फेसबूक ते रिल्स पळोवपाक एक खूब आवडटा. म्हणजे सगळ्यांकूच आवडटा. आतां एवरीवन इज सोशल म्हणटा तशें मिडियाचेर वेळान वेळ काडून ह्यो गजाली पळयता. हय. ह्या क्षेत्रांतलो तुमचो गुरू बी कोण?
गुरू म्हणजे अशे परस म्हजे जे सिनियर्स आसा न्ही ते सगळे म्हाका चांगले लाभिल्ले आसा. सगळे म्हजे ऑफिसर्स जे आसा, आतां आमचे कमिशनर आसूं जावं आमचे एडिशनल कमिशनर जे ट्रान्सफर जावन गेल्ले आसा, जे ट्रान्सफर जावन आमच्या डिपार्टमेंटान आयिल्ले आसा, ते सगळ्यांनी म्हाका हेल्प केल्लो आसा. म्हणजे अवर्स इज अ टीम लायक. बरोबर. कितेंय अडी अडचण आयली, कितेंय जालें जाल्यार पयलीं आमी आमच्या सराक जावं आमच्या मॅडमीक कॉल करता. सर असो असो इश्यू जाल्लो आसा, सो कितें करप? तातूंत भितर आमगेले सगळे जे आसा न्ही ते सगळे आमचे मेंटर्स. म्हणजे सगळे आमकां गायड करता. कोण अशे बाबा लिपोवन दवरना. अ, तुम्ही वंदनाबाई म्हळें न्ही की आपले ऑफिस आपले सगळे आपल्याक खूब हें आसता म्हणून. तुम्ही जे कितें सांगतात ते सांगच्या पयलीं म्हाका कळटा, कारण आकाशवाणी परिवारूय म्हाका ह्याच उतरांची अनुभूती दिता. बरोबर. आनी तुवें पळयलांच आसतलें की आमचें ऑफिस कशें काम करता. बरोबर. खंयच्याय क्षणाक आमचे सगळे म्हजे कलिग्स जावं वरिश्ट अधिकारी आमकां खूब मदत करतात आनी म्हणून तुका एक वेगळो आत्मविश्वास मेळटा. आनी तशें जर आसत न्हय जाल्यार डिपार्टमेंट जावं खंयचें ऑफिस इट रन्स स्मुथली. बरोबर, बरोबर. ऑफिसान सुद्दां एक आनंददायी वातावरण जाय जाल्यार स्टाफाक नाजाल्यार बेटे सुद्दां स्ट्रेस, टेन्शन तशें जायना. जायना. बरोबर. सो म्हणजे कितें आसूं एकमेकाक हेल्प करप, एकमेकाक सहाय्य करूं अवघे धरू धरू सुपंथ. सुपंथ जाल्यारूच इट रन्स स्मुथली. ते विचारतात की दामोदर वागळे तांणी विचारलां पणजे सावन की इनपूट टॅक्स ताचें नेम कितें? ओके. हांव तुमकां खबर म्हणटालें आमचे जे एक्ट आसा न्ही दॅट इज व्हेरी डिलर फ्रेंडली आसा. म्हणजे इनपूट टॅक्स म्हटल्यार कितें आसा, इट इज अ पार्ट ऑफ GST. म्हणजे जेन्ना हांव तुमच्या कडल्यान परचेस करता, हांव तुमकां टॅक्स दिता. तो टॅक्स हांव इनपूट टॅक्स क्रेडीट म्हणून म्हज्या कडेन सेट ऑफ घेवपाक शकता. समजा हांवें तुमच्या कडेन 10 रुपयाचो माल घेतलो, ताचेर तुमी समजा म्हाका 2 रुपया टॅक्स लायलो, हांवें तुमकां 12 रुपया दिले. जे 2 रुपया हांवें तुमकां दिल्या पळया टॅक्स म्हणून, तो हांव सेट ऑफ घेवपाक शकता. म्हणजे म्हज्या बिलांतल्यान, म्हणजे हांव जेन्ना म्हजें टर्नओवर दाखयतलो त्या टॅक्सांतल्यान हांव ते 2 रुपया मायनस करून उरलेलो टॅक्स हांवें गव्हर्मेंटाक भरप. पे करप. हय. सो ताका इनपूट टॅक्स क्रेडीट अशी ताका टर्मिनोलॉजी दिल्ली आसा. पयली गजाल. दुसरी गजाल म्हटल्यार एक कंपोजिशन म्हणून स्कीम आसा. आमच्या कडेन टायम सामको कमी आसा. हांव इन शॉर्ट सांगता. त्या स्किमी अंडर व्हडले टॉपीक न्ही, सो एक प्रयत्न आसा म्हजो, चड उलयना तुमी. बरोबर. हय. त्या स्किमी अंडर न्हय तुमकां रिटर्न्स फायलींग बीन आसा पळय दॅट इज बीन मेड व्हेरी इजी. आनी एकूच तुमकां ताचेर टॅक्स लावपाचो ना, कांय करपाचें ना, अशी ती स्कीम आसा आमगेली. आनी ती स्किमीचे डिटेल्स तुमकां आमच्या सायटीर मेळटा. ही एक कंप्लायन्स जाला. तुमकां जर जाय न्हय जाल्यार तुमी ते स्किमी अंडर ऑप्ट करपाक शकता. पण ताका एक टर्नओवर लिमीट आसा. 1 crore, 1.5 crore अशें लिमीट आसा. सो त्या लिमिटाच्या भायर जर तुमी गेले जाल्यार तुमकां ती स्कीम मेळना. ताचे उपरांत आनी एक गजाल सांगपाची म्हळ्यार बिसायड्स दीस कंपोजिशन स्कीम गव्हर्मेंटान न्हय एक आमचो रूल अमेंड करून रूल 14A म्हणून एक नवीन हाडिल्लो आसा. ताच्या अंडर जे कोण हे धाकटे बिझनेस, वदळ त्या मॅडमीचो प्रश्न आशिल्लो, ल्हानसो बिझनेस करपाक शकता, ज्याचो टॅक्स आसा पळयात, सो एंटायर बिझनेसाचो टॅक्स जर 2.5 लाखाच्या वयर जायना जाल्यार तांच्यांनी रजिस्ट्रेशन घेवपाक शकता. पण कशें आसा, तें रजिस्ट्रेशन तुमकां विथीन 3 days मेळटा. ओके. अशी आसा. ताचे भायर जर गेलो जाल्यार तुमी नॉर्मल टॅक्स पेयर जाता. विथीन 3 days तुमकां ऑनलायन रजिस्ट्रेशन घालें काय तुमकां ते 3 days अप्रूव जाता आनी तुमकां GSTN मेळटा. इट इज एक्चुअली व्हेरी इजी. पळयाचें ऑनलायन वचप, आमच्या सायटीर वचप, स्टेट GST म्हणून, आनी ताचेर तो फॉर्म आसा. तो फॉर्म फिलअप करप, आधार ऑथेंटिकेशन करप, अकावंट लिंक आसपा जाय बँकेक, आनी फॉर्म सबमीट करप. 3 days जावचे पयलीं तुमकां नंबर मेळटलो आनी ताचे उपरांत तुमी यू आर अवेलेबल फॉर दीस स्कीम. पण जेन्ना तुमचो 2.5 लाखाच्या वयर जाता टॅक्स एमावंट जाल्यार तुमी दुसऱ्या सेक्शनान. हय. जेन्ना तुमी नॉर्मल हातून वता, नॉर्मल टॅक्स पेयरान वता, अशी आमगेली स्कीम आसा. समजा कोणाकूय जर आतां कितें कळुना, कितें कळपाची जर इच्छा आसा जाल्यार दे कॅन कॉन्टॅक्ट एनी ऑफ अवर ऑफिसीस. जावं हांगासर म्हज्या ऑफिसान, हांव आतां सद्या आय एम पोस्टेड एट वास्को ऑफिस. सो वास्को जे जर कोण आसत आयकुपी जाल्यार तांच्यांनी वास्को येवन सुद्दां आमच्या ऑफिसांतल्यान आमचे कडल्यान म्हायती घेतल्यार वी आर व्हेरी हॅपी टू गायड देम. सो आमी वागळे बाबाक धन्यवाद म्हणुया. तांणी आमकां हो प्रश्न विचारलो आनी तुमी म्हायती दिल्या की ल्हानसोच धंदो केलो आनी जाल्यार ते 3 दिसां भितर रजिस्ट्रेशन येवन मेळटा. तूं टॅक्साच्या भितर कशें येता ते एका नॉर्मल टॅक्साच्या बरोबर. पोना, हय, म्हणजे हय. सकल कळ्ळें, कशें हय, येता ते. हय. वंदना बाय, एक ल्हानसोच प्रश्न विचारता. कर तपासणी करपाक कर अधिकारी कसली येवजण करतात, तांच्यो खाशेल्यो? हांव म्हजो प्रश्न. बरोबर. बरो जालें. बरो प्रश्न आसा एक्चुली. जेन्ना आमकां अशें कळटा की बाबा एक मनीस बिझनेस करता आनी ताका
एक मनीस बिझनेस करता आनी ताका अशें आमकां कळटा की तो लमसम बिझनेस करता आनी भरपूर टर्नओवर आसा आनी तो जर रजिस्ट्रेशन घेना जाल्यार आमगेली एक टीम आसा एनफोर्समेंट टीम म्हणून ओके. ती टीम आमची थंय वता ताका विजीट करता आनी ताचे जे कितें डिटेल्स आसा हें ते तुमकां घेता. कशें कळटा? हें आमकां आमगेले कमिशनर सांगता. ओके. एक ऑडिट म्हणून आमची कमिशनराची एक टीम आसा एनफोर्समेंट टीम म्हणून. सो ती टीम आमगेली वता थंय आनी विजीट करता. समजा कोणें आमकां जर एक कंप्लेंट दिली की बाबा अमूक अमूक मनीस आतां आसताच न्हय प्रत्येकाचें वयर आसता कितें आसता एक लेटर दिलें की अमूक अमूक मनीस अमूक वेळार अमूक थंय बिझनेस करता. थंय जर वचत आनी आमकां जर तो मेळ्ळो जाल्यार आमी ताका वचून विजीट करता ताचे डॉक्युमेंट्स घेता आनी जर आमकां कळ्ळें ड्युरींग इन्वेस्टिगेशन की तागेलो बिझनेस खूब जायिल्लो आसा जाल्यार ताका आमी कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन घेवपा लागता. आनी जे ताणें करूं ना ताका पेनल्टी पेनाल्टी येता. सो आमच्या हेड ऑफिसानूय आसा ओके. आनी प्लस आमच्या प्रत्येक वॉर्ड लेवल आमच्या ऑफिसांनी वॉर्ड म्हणटा वास्को वॉर्ड पोंडा वॉर्ड त्या लेवलांनी सुद्दां आमची टीम आसा ऑफिशियल लेवलाचेर जाता. सारकें. हय. वंदनाबाई, खूब उलोवपाचें आसा पूण 2च मिनटां आसा. वता वता तुमची आमच्या आयकुपी भयणी आनी सगळ्या आयकुप्यां खातीर मेसेज. हांव पयलीं तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. आमकांय बी खूब बरें हय. दिसलें. एक्चुली GST म्हणजे सामको म्हाका केन्ना केन्नाय म्हणजे दिसता. आनी दिसता न्ही कळना जातकच मागीर आनीक कन्फ्युजन हय. जाता. एनीवे आनी टॅक्स म्हटल्यार अशें प्रत्येकाक न्हय खंय तरी भंय दिसता हय, काळजान हय. धस्स जाता पण तशें कांय ना. काय टॅक्स हय अशें दिसता. आनी टॅक्स चडशे कोण म्हणटा टॅक्स चुकयल्लो बरो पण तशें कांय ना. एक्चुली जर तुमी रजिस्ट्रेशन घेता बिझनेस करता जाल्यार हांव तुमकां सांगता अकावंट्स इज अ ब्रेन ऑफ द बिझनेस. जर आपलो ब्रेन सारको आसत आपले काळीज सारकें आसत जाल्यार आपलें सगळें सारकें सुरळीत चलता आनी जर तें ना जाल्यार खंय तरी घुसपागोंदळ जाता. सो तुमकां जर बिझनेस करता हांव तुमकां खरेंच सांगपाक शकता ह्या माध्यमांतल्यान की तुमी खरेंच बिझनेस करात आनी बिझनेस करता आसतना मेंटेन युअर बुक्स ऑफ अकावंट्स सारखे दवरात आनी त्या प्रमाणे पारदर्शक व्यवहार करात. 25 सेकंद आसा. हय. म्हज्या आयकुपी भयणी खातीर हय हय message. हांव तुमकां सांगता तुमी घरा रावून सुद्दां भयणीनो आनी म्हज्या भावजयानूय तुमकां सांगता घरा रावून सुद्दां तुमी बिझनेस करात जर तुमकां शक्य आसा जाल्यार. आनी कितें जर इश्यू आसत जाल्यार तुमी डेफिनेटली आमच्या ऑफिसान येवन तुमी कॉन्टेक्ट करात. आमी ऑलवेज तुमकां हेल्प करपाक तयार आसा. सो आयकुप्यानो ह्यो आशिल्ल्यो आमच्यो स्टेट टॅक्स ऑफिसर वंदना सूरज घैसास. वंदनाबाय, परतून एकदां आकाशवाणी परिवार आनी म्हज्या सगळ्या आयकुप्यांच्या वतीन तुका धन्यवाद म्हणटा. तुज्या फुडल्या कारकिर्दी खातीर शुभेच्छा. हांवूय तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयकुप्यानो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. बरे प्रश्न तुमी विचारले आनी सांगपाची इच्छा आसा पण परत टायम आमी केन्ना कमी तरी ना. मेळुया. Sure. धन्यवाद.